तारा मॅडम, कालच्यान एक न्यूज व्हायरल जाता. म्हणजे कितें जाला, स्कुला कडेन खंय पेरंटांनी टिचरीक फोन केलो की आपल्या भुरग्याक पुलिसांनी अरेस्ट केला ड्रग्साच्या हितून, मातशे पयशे ट्रान्सफर कर, मॅटर मिटयता म्हणून. मागीर आनी एक फोन येयलो की तुजो भुरगें हेल्मेट घालूंक ना, धरला, पयशे ट्रान्सफर कर. अशें करता करता आनी एक दुसऱ्या स्कुलाक फोन येयलो की तुजे भुरगें किडनॅप केला, मातशे पयशे ट्रान्सफर कर म्हणून. अशे फेक कॉल्स येता आनी पेरंटांनी चवकशी करपाक टिचरीक फोन मारलो. टिचरीन सांगलें भुरगीं तुजी स्कुलान शिकता म्हणून पेरंटांचो हुस्को हो गेलो. हेजेर तुजें कशें कितें म्हणणें? पळय, कितें आसा खबर आसा, आमचें गोंय मरे धाकटें गोंय, हें माणकुलें गोंय. पूण हळू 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 न्ही हांगासर जायते असले गँगवाले न्ही येता. सेक्साचे गँग हांगा चलता, ड्रग्साचे गँग चलता, मागीर गांजा बिंजा तेंचे चलता. आतां म्हणजे लोकांक किडनॅप करून तशें फेक हें करून तशें लोकांक लुटपाचें ते गँग हांगा येयले काय कितें? म्हणजे सरकाराचे दोळे सामके धांपलेले आसा. पळय, हालींच एक 10 दिसां पयलीं न्ही म्हाका कलंगूटसून एक म्हाज्या फ्रेंडाचो फोन येयलो. तेजो घोव भायर 10 दीस न्ही 15 दिसां पयलीं तेजो घोव भायर आशिल्लो. भायर आसलेलो थंयसून ताका कोणे तरी फोन केलो की तुजे घोव रेप केशीन पडला, तूं 1.5 लाख रुपया का 2 लाख रुपया कितें घाल म्हूण सांगलें. ती सामकी कलबल जाली. आवय, म्हाजो घोव आनी असल्या केशीन पडलो अशें म्हणून. तिणी रोखड्या म्हाका कॉल केलो. म्हाका कॉल करतून हांवें ताका सांगलें टेन्शन घेनाका, थंड राव, एखादो ती फेक केस आसूंक शकता, तुजे कडसून पयशे काडपाक आसूंक शकता. मागीर तिका सांगलें पंचायतीन वच, पंचाक मेळ. तेज्या घोवाच्यान तेजे कितें तरी मतभेद जाता म्हणून तो फोन उखली नासलेलो. मागीर ती पंचायतीन गेली, पंचाक सांगूंक लायलें की पंचान तेज्या घोवाक फोन केलो. घोवान रोखडोच कॉल घेतलो आनी कितें जालें रे, खंय कितें भानगड, अशें तशें बेश्टे उलयलो. ओके आ मरे तूं अशें म्हणून. ताका ती रेप केशीचें बी कांय जावना. ना बरो आसा पळय, कामार वयतालो आतां हांव अशें तशें म्हणून ताणें उलयलें. मागीर न्हू ताका ती म्हाका बायल परत फोन करून जालें, मॅडम देव तुका बरें करूं मुखाल्या, तुवें सांगलें म्हणून आपूण पंचा कडेन वचून मुखालें व्हेरीफाय केलें आनी म्हाजो घोव तसल्या भानगडीन ना, म्हाजे 2 लाख रुपया बेश्टे वयतले. अशे फेक कॉल करून लोकांक त्रास घेवपाचे गोंयान आमच्या हे लोक येयले आनी अशे रितीन हे वाडपाक लागले. तांकां खबर आसा लोक काचाबीज जावन भुरगो म्हटलें की लोक काचाबीज जाता आनी पयशे दिवपाक तयार जाता. म्हणून लोकांनी व्हेरीफाय करप हें चड गरजेचें आसा. आतां दुसरी गजाल आसा, आतां पुलीस इतले पुलीस लास्ट टायमार घेतले, खंय आहा ते पुलीस, खंय घातले तांकां? अरे एखादो ऑफिसर रिटायर जालो तेज्याय घरा कडेन पुलीस, एखादो मिनिस्टर गेलो पाड पडलो तेज्याय घरा कडेन पुलीस. कित्याक? कोण खाता म्हणून तांकां? ते पुलीस तेंच्या दारान घालून कसले प्रोटोकॉल तुमी हें करता म्हाका कळना. असले पुलीस नाका त्या कामाक घालून, ऑफिसांनी सगळ्यांक घेवन, सेक्युरिटीन घालून, ज्या जाग्यार गरज आसा त्या जाग्यार पुलीस घालप ना. इस्कॉला कडेन बी पुलीस घाला, हॉस्पिटलां कडेन बी पुलीस घाला. लोकांक फेक नोट हे फोन व्हायरल जावपाक लागल्या आनी लोकांक भुरगीं कलकलूंक लागले. लोकांचो फालतू पयसो बेश्टो वयतलो. काळजी घेवंक जाय सरकारान. मॅडम, आतां तुमी म्हटलें पुलिसूय थंय नवे घेतलेले आहा, ते खंय आसा. हांगा पिंक फोर्सूय आशिल्ली, तांकां आमी केन्नाय पळयली जाल्यार ती एसी गाडीन बसलेली आसता. म्हणजे ही सत्य परिस्थिती, खंय एका जाग्यार ती बसलेली आसता, पूण ती रोडार दिश्टी पडना काम करता ती. कितें आसा, पिंक फोर्स मरे 4 का 5 कितें प्रमोदान ती घातल्या आमचे चीफ मिनिस्टर. 4-5 घालून बेश्टे लोकांचे जिबेक कितें तरी लायल्या तिकटनी आनी लोकूय खुशी जाल्या. आमकां वास्कोन वेर्नाय तीच, वास्कोय तीच, सगळ्या कडेन एकूच पिंक फोर्स. खरें म्हणलें जाल्यार पिंक फोर्स बरें घालपाक जाय न्ही. ती एसीन बसता ती गजाल वेगळी, गरमी असल्या कारणान ती एसी भरले. पण जितले पिंक फोर्साची गरज आसा ते पिंक फोर्साची गाडी ना. 4 गाडयो घेतल्या आनी झेत मारला पिंक फोर्स केल्या खंय. कितें खंय पिंक फोर्स आसा तूं म्हाका सांग. काणकोण सारक्या हितून, पेडण्या, काणकोण, वाळपय, सांग्या, हे रानाची जागा. ह्या जाग्यांनी खरें पिंक फोर्स एकूच घालून उपयना. 3-3, 4-4 थंय आसूंक जाय. एकूच तेंची ती गाडी आसता पळय 112 कॉल केल्या उपरांत ती गाडी टायमार वळना, ते पिंक फोर्साक आपयता. आनी सरकार ह्या कामाक लागून सामकें जें आसा डळडळी असले काम, क्रायमाचें जें काम आसा ते सरकारान खरें म्हणून जाल्यार बरे भशेन पळोवपाक जाय. हेजे कडेन लक्षच ना. आनी हे खातें कोणा कडेन आहा? चीफ मिनिस्टर प्रमोदा कडेन. प्रमोद आहा तो फक्त मार्जेचो बटवो. कोणा कडसून पयशे मेळटा, खंयच्योय MLA खंयच्या खात्याक तेजे कडसून आपल्याक कितें पयशे मेळटा
हे तो फार्म हावसान बी बसून खंय कलेक्शन करता म्हणून आयकता हांव. कितें नाका जालें रे हेंचे कडेन खातें हेंकां सांबाळूंक कळना जाल्यार दिया कोणाक तरी दुसऱ्या कसले घेवन बसला. आज खरें म्हणलें जाल्यार आमच्या गोंयांत नाका जालें लोक येवंक लागले. चेडवांक जाल्यार चेडवांक तशे ब्लॅकमेल करून रेप करतात पण चेडूं लजेक लागून फुडें येना की जो एक कसलो तरी फोटो काडटा तो फोटो तुजो हेजेर घालतलो म्हणटा फेसबुकार घालतलो युट्यूबार घालतलो तुजी लज काडटलो म्हणटा ते चेडूं बाबडे भियोन तुका सांगता कोणाक सांगिनासतना पयशे खंयसून ताका दीत रावता. शेवटी तांकां आमचे कडेन पावतकूच आमी सांगता ताका सीम कार्डूच चेंज कर म्हणून. तुवें जर कोणा वांगडा फोटो काडूंक ना जाल्यार तूं कित्याक लजेता काय अशा रितीने ब्लॅकमेलर येयले. आनी ब्लॅकमेलर कोणाक लागून जाले हे सरकाराक लागूनच न्हू. पाड पडला सरकाराचे म्हणून जाले न्हू. खंय सतर्क कोणूच ना. पुलीस घेतले ते न्हिदल्या सगळे. पिंक फोर्स आसा ती न्हिदता सगळे न्हिदता. कोण पळोवपाचे कोणाक ड्युटी नाका. आनी पयशे म्हणून थोडे लोक जॉयन जाल्ले आसता ते पयशे कलेक्शन करपाक वता आनी काम नाका हेंकां. काम अजिबात नाका. ज्या रितीनी पयलीं पुलीस बेश्टो अशें गेल्यार लोकांक एक भिरांत आसतालें. आज पुलिसांची भिरांतूच ना तशी. कसलें चल्ला. सरकारान वेळीच लक्ष घालप गरज आसा. आज 3-4 कॉल इस्कॉलान येयले आनी बापायनी तकलीन लडयली. इस्कॉलान टिचरीक फोन केलो म्हणून हें जालें. ना जाल्यार तो भुरगो जर टायमार इस्कॉलाक वचून आसतना खंय तर तो गेल्लो जाल्यार बापूय तो पयशे घालचो नाशिल्लो घालतलो आशिल्लो. ही सरकारा कडेन खरें म्हणलें जाल्यार सतर्क रावपाची गरज आसा. अशे पेरंट्स किंवा लोक पुलिशी कडेन अशे कंप्लेनी घेवन कित्याक वचना कित्याक फाटीं फुडें येता ते पळय कितें आसता खबर आहा मरे एकेकडेन पुलीस न्हू कामाचें बर्डन आसल्या कारणान न्ही पब्लिकाक बरे भशेन म्हणजे इंट्रस्ट दिना. तुमचे बारीकशे केस हे तुमचे हांव सदांच सांगता बारीकशे केसी फाल्यां येते येता. शेजाऱ्याची झगडी जाता तुमची सदांच झगडी म्हणटा आनी तो तांकां हवालदार जावं PSI तांकां तुमचे सदांचेच म्हणटा. पण ते घेवन बसोन आमचे सारके NGO आपोवन ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे थोडेच PI आनी PSI आसा. थोडेच आसा. असले सगळे खरें म्हणजे आमी तांकां सांगता तुमी आमकां कॉल करा आमी येता. ह्यो अश्यो बारीक गजाली न्हू हलगर्जीपणां केली न्हू मागीर ते मोठ्यार पडटा. मागीर ते म्हणटा आनी पुलिसांक नाका रातची नायटूय बी तेंच्यांनी करपाची डे बी तेंच्यांनी करची. एकदां जॉयन जालो की कितलो वगत पर्यंत ते कामाक आसता ते तांकां खबर ना. तांकांय भुरगीं आसा बाळां आसा तांकांय सगळे वटेन पळोवंक जाय. सरकार खरें म्हणजे जाल्यार बारीकांनी जर लक्ष घालीत हितून पुलिसांचो चुकूय बी आसा आनी पुलीस चुकता कित्याक हेंय पळोवपाचें चड गरजेचें आसा. कित्याक इतलो तांकां बर्डन आहा. व्हरता पुलिसांक पुलीस स्टेशनार काम करपाक ना करता तो करता काम. ती लेडीज थोडी बाबडी 17-18 घेतलेली कितें ती बाबडी पुलीस स्टेशनार थोडी काडटा आनी आपूण डिलिव्हरी जाल्या थंयसर गेले अशें करून स्पॅड जावन रावता सायडी काम करपाक सोदिना. हे सरकारान लक्ष घेवपाचें चड गरजेचें. म्हणजे आतां स्कुला कडेन आमी पळयल्या कुजिरात धर भुरग्यांची मारहाण जाता खूब केसी जाता चाकू बिकू घेवन भोंवता पूण आजून पर्यंत आमी थंय पळयना की थंय पुलीस ड्युटेक असो ना की 4 स्कुलां आहा थंय हॉस्पिटलूय आहा पूण थंय एक गस्त गरजेचें आहा. कित्याक प्रशासन फाटीं फुडें येता अशें काम करपाक कांय कळना. प्रशासनान कितें आसा मरे न्हिदून रावपाची संवय जाल्या. पाड पडल्या उपरांत मागीर आमचे सारके कोणी NGO तारा केरकारा सारके सोशल वर्करान कोणी उलयली न्हू मागीर बोब म्हणटा तारा उलयता म्हणटा. पूण उलयता कित्याक तें कळना. हे सरकार जर हे सगळे चुका करना जाल्यार आमी कित्याक उलयता आमकां कसली गरज पडटा. खरेंच तुवें सांगला त्या प्रमाणे थंयसर पुलिसाची हें आसपाक जाता. आतां वाळपय हांवें पळयल्या त्या इस्कॉलान हांव खरें म्हणजे सेक्शुअली हॅरेसमेंटाची कमिटीचे मेंबरूय आसा. युनिटी हायस्कूल म्हणून आसा थंयसर सुद्दां पळयता पुलीस सदां आसता थंय. होमगार्ड तरी आसता. हांगा कोणूच दिश्टी पडना. अरे इस्कॉला कडेन दवरा न्हू दाखया न्हू. हाडल्या थोडे पुलीस काडल्या आनी हांगा वयर आपटिल्या पुलीस काडल्या थोडे खाचीन मारून दवरल्या. कित्याक घेतल्या तांकां. मॅडम हालीं आतां पावसूय चालू जालेलो आनी आमी पळयता की गाडयो फास्ट वयता म्हणजे उदीक रस्त्यार भरलेले आसता पूण ते म्हणटा कितें आमी आमच्या भुरग्याक पावोवपाक जाय स्कुलान म्हणून बेगीन वयता. पूण जे 2 व्हिलराचेर पेरंट भुरग्यांक घेवन येता ती म्हणून भुरगीं न्हू तेंचेर जे उदीक घुसळटा असल्या लोकांक तुजें कितें सांगणें आहा. पळय कितें आसा खबर आहा मरे सगळ्यांक सकाळ फुडें घाई आसता इस्कॉलान भुरग्यांक पावपाचें. रेनकोट घातलेले आसता
रस्त्यार सरकारान पयलीं रस्ते पाड पडलेले बरोबर करूंक ना, ताका लेवल दिवंक ना. एक कितें आसतालें पयलीं न्हू, ते शिकोंक नासलेले इंजिनियर म्हणटा हांव तांकां, ते लोक रस्तो करतालो पळय, उदक एक थेंबो रस्त्यार उरनासलो, म्हणजे स्लायट अशें देंवतीक उदक दिवन गटरार उदक वचपाचें. आज सगळे रस्त्यार उदक आसता आनी लोक झेतान आपल्या भुरग्याक बेगीन पावपाक जाय म्हणून कारीन बिरीन आसता ते फास्ट वयता आनी जे लोक स्कुटरीन बसता तेंचेर ते उदक ना. असल्या लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार तुजी भुरगीं तशें दुसऱ्याची भुरगीं समजत सुशेगाद वचपाक गरजेचें आसा. दुसरो उदक बिदक आसा जाल्यार मातशें स्लो चला, खंय इतले वयता तुमी, कित्याक तुमकां इतली घाई पडल्या, अशें वचून तुमकां दिसना एक्सिडेंट जातले म्हणून. हेजेर खरें म्हणून जाल्यार पब्लिकान आपूण सांबाळूंक जाय आनी प्रत्येकाची काळजी घेवपाची ही लोकांची गरज आसा. जो तो आपलोच म्हणून जर चल्लो जाल्यार सगळें पाड पडपाचें आहा. गोंय आमचें आहा, आमकां बरे भशेन राखूंक जाय, आमकां हें गोंय पळोवपाक जाय जाल्यार आमी सगळे शिस्तीन वागले तरूच हे भायले लोक पळय हांगा येतात भोंवतात तेय बी शिस्तीन वागतले. आमी बरे रावल्या कितें आसता न्हू, फुडले जॉब चलता तशें फाटले जॉब चलता अशें म्हणून जी म्हण आसा पळय हें आमी दाखोवन दिवपाचें चड गरजेचें. सकाळची गर्दी आसता, सकाळची बेगीन वचपाक जाय म्हणून अशें न्हू की तूं गाडी जाय तेजी रफ करून लोकांच्या आंगार उदक उडोवपाचें हें बरोबर न्ही. बरें, थँक्यू मॅडम.